का भायर उलोवपाच्या तांच्यांनी जॉईन जावपाची गरज ना, तांच्यांनी रेनकोट घेवचो आनी घरा वयचें, कांय हरकत ना. देव बरें करूं म्हणया आनी तांकांय धाडुया. ओके, जाणांक संवय जाल्ली आहा रोखडेंच नाका म्हणपाची. ते येतले आतां थोडे जाण, ताका राजकारण करपाचें आसता, ती कांयच हरकत ना, नाका ते करत आलात, कांय फरक पडना. ओके, आमकांय फरक पडना, तेकाय फरक पडना. तुमी जॉईन जाले जाल्यार तुमकांच फरक पडटलो, तुमकां 2 भाडी चड मेळटली. तुमकां म्हटलां तशें ते मोबायल दितले, स्मार्टफोनूय दितले. म्हणजे स्मार्टफोन ताका आमी दिता, त्या पायलटाक स्मार्टफोन जो एपाचेर येवपाक जाय तो आमी फ्री ऑफ कॉस्ट दिता, इन्स्टॉलमेंटांनी न्ही. एक गजाल. दुसरी गजाल, तुमी जे तेज्या कडल्यान पयशे घेतात ते पयशे ती घेवचे ना, पयशे तुमीच घेतले. ते फक्त म्हणजे जाका कमिशन म्हणजे तुमी जर आतां एखाद्या भाड्याक म्हणजे धार बांदोड्या देवलो आनी तुमकां सांकवाड्या वचोंक जाय, तुमी आयज 100 रुपया घेता तर 100 रुपयाच घेवपाचे. ते 100 रुपया तेंच्या अकाउंटाचेर येवचे ना, तुमच्याच हातान येतले. ती फक्त ताका सर्वीस प्रोवायड करतले की पायलट धार बांदोड्या ह्या जागेर ह्या बसींतल्यान देवल्या उपरांत थंय अवेलेबल आसा. हे ती कन्फर्म त्या जो बसीत वता ताका ते कन्फर्म करतले. पणजे मडगांवच्यान कोण काणकोणा वयता आनी काणकोणांतल्यान जाका पैंगीणी वचपाक जाय सिंगल एकाच मनशाक, तो म्हणजे 1,500 रुपया आनी 2,000 रुपया टॅक्सीक दिवन वचूंक शकना, कारण इट नॉट एफोर्डेबल फॉर देम. तुमी ताका 150 रुपयांनी घेवन वयता, बरोबर आसा काय ना. बट थंय आसा काय ना हो कोणाकूच खबर ना. तो आसा काय ना तो मडगांवच्या मनशाक कळटलो कसो? तो कळटलो ह्या एपाचेर, हय थंयसर पायलट आसा आनी हांव जर थंय वचत जाल्यार तो म्हाका 100% मेळटलो, तो म्हाज्याच खातीर रावला. हे जेन्ना ताका कन्फर्म जातलें तेन्नाच तो त्या बशीन बसतलो आनी तो काणकोणा देंवतलो आनी म्हाका व्हरून पैंगिणी पांय म्हणून सांगतलो. एखादें आमचे चली मनीस आसतले, कारण तुमी हांव तुमच्या सगळ्यांचे खूब खूब अभिनंदन करता. केन्नाच चुकून सुद्दां कसलीच केस बारीक सुद्दां पायलटाची केन्नाच जावंक ना. तुमच्या सगळ्यांचे मनापासून अभिनंदन. सगळ्यात विश्वासू जर गोंयांत कोण आसा जाल्यार आयज पायलट बिझनेस. म्हणजे हांव सुरेश ठाकूर हेच्या कडेन उलयतालो, म्हाका दिसता गोंय स्वतंत्र जालें आनी 63 काय 64 सालान हो बिझनेस सुरवात जालो. 2,500-3 हजाराचेर पायलट्स पावले, कालांतरान ते कमी जाले. मदल्या सरकारांनी रेंट बायक म्हणून कितें सुरवात केल्यो आनी जेणे करून तुमचो बिझनेस कमी जालो. म्हणजे लोक त्योच घेवन भोंवपाक लागलो. त्यांनी म्हाका सांगलें तेन्ना आपूण विरोधूय केल्लो आनी आमकां जे आसा पळय न्हू त्यो वेगवेगळ्यो ह्या हेजेर वचूंक जाय आशिल्लें. बट एनी हांव तितून वचना. बट आयजूय बी हो बिझनेस परत एकदां म्हणजे तुमकां जी भाडी आसा ताज्या पेक्षा आनी रिवायव करपा खातीर खंयसरूच हे कमी करपाक न्ही, खंयसरूच तुमचे पयशे तांकां वचपाक न्ही. वयल्यान जाल्यार तांच्यांनी तशें म्हटलां की तुमकां एडिशनल भाडी कशी मेळटली हाचो विचार तेंच्यांनी केला. दीस इज नॉट अ कंपल्सरी. परत सांगता, येवकूच जाय तेजेरूच बिझनेस आसा ना. तुमची इच्छा आसा आपल्याक एपाक येवपाचो आपूण स्टँडर्डूच रावतलो, आपूणच भाडें म्हटलो बार, कोणीच ना म्हणूंक ना. आनी ताका तेणी आजुनूय बी म्हणजे खंयसर तरी आपूण रेनकोट दिना म्हणून ना, ताकाय रेनकोट दिता. ओके, तेणी बी रेनकोट घेवं येता की आपल्या एपार येतलो जाल्यार. आतां एपार येतलो जाल्यार ताका मोबायल जायो, मोबायल तेजे कडेन स्मार्टफोन ना, तेजें म्हणणें की मोबायल आपूण दिता. तो स्मार्टफोन दिवपाची जबाबदारी आपली, कारण तेणी एपार येवनी. तो ऑटोमॅटिकली ताका जे मागीर हें मेळपाक जाय, एडिशनल भाडें मेळपाक जाय, तो कनेक्टिविटी जाता. कित्याक हांव सांगता, आयजूय बी गोंयांतल्या ग्रामीण भागात जर वयतलो आसत जाल्यार 2.5 आनी 3 किलोमिटर लोकांक चलत वयचें पडटा. आमकां गोंयकारांक खबर आहा, कारण थंयसर रिक्षाय ना, थंयसर टॅक्सीवालोय ना, थंयसर फक्त पायलट भाव आसा आमचो. थंयसर पायलट भाऊच रावूं शकता, कारण ताका येवपाक वचपाकूय बी टॅक्सीवाल्याक परवडचें ना. कारण गांवांत जर एखाद्याक भितर डीप इंटेरियर वचूंक जाय आसत जाल्यार ताका पायलटूच व्हरून पावपाक शकता. बट तो आसा काय ना व एखाद्या टुरिस्टाकूय खबर ना, किंवा एखादो सोयरो कोणाचो आयलो म्हणजे मुंबयच्यान एखादो रिलेटीव आयलो जाल्यार ताका फुडें आपली कनेक्टिविटी कितें आसतली, थंय देवल्या उपरांत आपल्याक कोण मेळटलो हें ताका खबर ना. म्हणून ही सोय, ही प्रोविजन हे लोकांक कळपाक आनी हो लोकांक अवेरनेस जावपा खातीर हय पायलट भाव म्हजो त्या स्टँडाचेर आसा हें हांगा पणजे बसून कळटा. पणजे न्ही, मुंबय बसूनय कळटलें. हे दाखोवपा खातीर कॉन्फिडंट, तुमचेर विश्वास आनी तुमी थंय आसा हें कनेक्ट करपा खातीर म्हाजी एप आसा. म्हणजे हितूर थोडे जाण बरेच जाण कन्फ्युजन क्रिएट करपाचोय प्रयत्न करतले. थोडे जाण तुमकां सांगतले अरे हें कितें काय म्हणून. थोड्या जाणांक ह्या टॅक्नॉलॉजीचो फायदो तुमकां आसा. म्हणून म्हाजें म्हणणें, जाका इच्छा आसा तांच्यांनी जॉईन जावचें, तांच्यांनी इच्छा आसा तांच्यांनी कनेक्ट जावचें, जाका इच्छा ना तेणी भायर आपल्याक नाकाच म्हणून बेश्टें आंदोलन करपाचो प्रयत्न करचो न्हू. विचार करता आमी रेंट बायक आनी रेंट कार ह्यो आनीक दिवपाच्यो बंद केल्या, ह्यो आनीक आमी दिवचे ना. परत एकदा जालें न्ही. त्या खातीर आमकां तुमच्या बिझनेसाची चिंता आसा, तुमच्या बिझनेसाची काळजी आसा. परत केन्ना तरी हें सगळें सक्सेसफूल जाल्या उपरांत ताजें तर म्हणणें आहा की ते तालुका वायज न्ही, तुमच्या स्टँड वायज येवन तुमकां समजून सांगतले, तुमकां भाडें कशें मेळटलें इतकें सगळें एक्सप्लेन करपाची तयारी आहा. इन लॉंग रन, एक मिनीट, इन लॉंग रन प्रधानमंत्री आयुष्मान इन्शुरन्स जो आहा पळय न्ही, म्हणजे जाका एन्युअली एक टायम 260 रुपया भरपाक जाय. ओके, सगळ्या पायलटांचो इन्शुरन्स आमी डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाच्या वतीन करपाची तयारी आहा. 100% आमी डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाच्या वतीन आमी इन्शुरन्स करता.